आमी दाखयता साय नुस्त्याचें कोड करपाक आमी तेका काड्डुका मीठ म्हणटात. जावं साय नुस्त्या आनी आतां आमकां मिरसांग वांटपाक जाय. आमटाण जाय आनी शेपडी घेयल्या आनी काश्मीरी मिरसांग्यो, लसूण, आलें, लवंगां, तिकी, मिरयां आनी जिरें आनी मागीर फोण्णांक जाय कांदो, टोमाट आनी एक मिरसांग. अशें आळ्यान अशें रेडी जालें आमगेलें. आतां हांव फोण्ण मारता. टोमाट घालता. ब्रावन करपाचें ब्रावन जावपाक जाय. आतां फोण्ण जालें आमगे रेडी. आतां न्हू आळ्यान घालता. उदक घालपाचें एड करपाचें. तेलो आतां नुस्तें घालता. नुस्तें घालून शिजोवपाचें. घालता हाफ मॅगी घायल्या आनी सोल घालता 2 कित्याक तीख आसता ती तेका लागून 2 सोल घायलें आनी मीठ घालता आनी मागीर टेस्ट चोवपाचो. पळोवंक शकताय न्हू जालें. तें शिजली आतां. आमट तीख जालें तें रेडी. आमट तीख इज रेडी जालें. आमचें आमट तीख रेडी आनी तुमी ही रेसिपी ट्राय करची.